आमी जेन्ना फॉयरान गेले परत तेन्ना वेलान गेले तेन्ना विजय सरदेसाय थंयच उबो रावलो, थंयच बसून रावलो आपणाच्या हितून. सो जेन्ना आमी युनायटेडली एक काम करता, 6 जाण समज आमदार युनायटेडली हें करता तेन्ना एकटोच कित्याक असो सेपरेट रावता? सो तू म्हणटा आपूण एकटोच बुदवन अशें तू कित्याक दाखयता अशें म्हणटा तूं? बुधवनगिरी जी दाखयता तितून क्लियर कळटा आनी ते जाले. मागीर सेकंड टायम जेन्ना कटेल केले तेन्ना विजय सरदेसाय एकटोच वयता, स्पिकराक मेळटा, जो सीएमाक मेळटा आनी तेंच्या भितर कितें डिस्कशन जाता आनी आमी सगळे भायर वयता. 2:30 सुमार जेन्ना असेंब्ली सेशन परत चालू जाता तेन्ना आमी परत प्रोटेस्ट करपाक लागता, परत आवाज करपाक लागता. तेन्ना आमचे कोण आयकोपाक रेडी ना. तेन्ना हे सायडीन विजय म्हणटा, तो उलयता, ताका उलोवपाक चान्स दिता, पूण आमकां कोणाक उलोवपाक चान्स दिना. तो रोष कितें आहा की जेन्ना ऑपोजिशन म्हणून तुम्ही केन्ना स्ट्रॅटेजी करता तेन्ना तूं भितर येवंक जाय, थंय तूं सरकाराक आनी तूं सल्ले दिवं नाका अशें म्हणटा तुम्ही. हय, आनी हे आतांचेच न्हू, हेच्या पयलू बसून एक रेझोल्युशन हांवें मांडलेलें स्लम्साचेर. हे रेझोल्युशनाक बसून चिठ्ठी पावोवपाचें काम विजय सरदेसायनूच केल्लें. मात आमी कितें आसा, ऑपोजिशन म्हणून आमी ओगी रावताले. चिठ्ठी पावोवप, मिनिस्टरांक दिवप आनी मिनिस्टराच्या थ्रू स्पिकरांक पावोवप असलें काम जें आसा हें विजय सरदेसायन केल्लें आसा. पूण आमी चिंतता की बाबा आसूं, आमी ऑपोजिशन आसा, एकटे रावन कितें तरी आवाज करपाक जाय, लोकांचो हें आसा, कितें लोकांक एकटे रावंक जाय म्हणून सांगता. विजय ऑपोजिशनाक डीच करता म्हणटा तूं? अरे तेच सिंपल आयज दिसता आनी हें क्लियर जाल्लें आसा. ह्या तरी असेंब्लीन सामकेंच क्लियर जालें की अशे तरेन जें मॅन्युप्युलेशन केलें त्या मॅन्युप्युलेशनान सामकें विजय सरदेसायन कसो भितूर गेलो, फॉयरान गेलो, स्पिकराक मेळलो, स्पिकरा कडेन उलयलो, जावं चीफ मिनिस्टरा कडेन उलयलो आनी ते जावन भायर सरोन हें कटेलींग जें आसलें, जावं बजेट पास करपाचें आसलें तें सगळें क्लियर केलें.